सगळ्यांकडे की तुमच्या घराभोवतणी सदा एक 4-5 दिसांनी एक तुमी रावंड मारचो म्हणून ताणे करून थंय कुंटेन उदक उरलां कित्याक डेंगू हो बऱ्या उदकान जाता आनी बरें उदक आमकां खंय तरी उरलें जाल्यार जाता वेदर चेंजा खातीर तो आनी चड वाडटा सो अवेरनेस केल्ल्या कारणान खुबश्यो केसीस आमकां कमी दिसलो ह्या फावटी आनी आमचेय म्हणजे आमी कॉन्सिलराकूय सांगिल्लें म्हाका दिसता खुबशे कॉन्सिलर आमचे आपल्याय वाड्यार भोंवून तांणीय अवेरनेस केलें आनी प्रत्येक कडेन जंय कट्टेन उदक दिसता गुड्डेन उदक दिसता खंय हातून उदक दिसता फ्रिजाच्या कुकेन उदक दिसता अशें जंय जंय उदकाचो सांठो आसूंक शकता बऱ्या उदकाचो तो आमी अवेरनेस केल्ल्यान मातश्यो केसीस कमी आसा इन कंट्रोल आसा अशें सध्या कितलो कावंट आसा हांगा वास्को? सद्याचो म्हाका कावंट खबर ना पूण जेन्ना हांवें हेल्थ ऑफिसराक लास्ट टायम विचारिल्लें आनी म्हाका डिटेल्स दिल्ले एक्झॅक्ट म्हाका फिगर्स खबर ना बट इट वॉज अंडर कंट्रोल पूण गेल्या वर्सा पेक्षा कमी आहे ह्या वर्सा कमी आसा दाजीबाब काल मायकल लोबो GSIDC चेअरमॅनान म्हटलेलें आसा की होलसेल फीश मार्केट आउटसोर्सिंग करतले म्हणून मारगांवचे कितें ते मायकलाक विचार मायकलान स्टेटमेंट केल्यार मायकलाक पूण ते तुमच्या SGPDA कडेन आतां न्हू ते ना थंय वेगळे वेगळे पळय आमी जेन्ना हेजी सुरवात केल्ली म्हणजे वेगळे वेगळे आमचे रांपोणकार आसा थोडे मनशेकार आसा थोडे ट्रेडिशनल बोटकार्स आसा तांकां प्रत्येक जाणांक वेगळे वेगळे दिवचे असो तांचो डिमांड आशिल्लो आनी मागीर सगळे आमचे मिटिंगेन बसून तशें एग्री जाल्ले की सगळ्यांक सेपरेटली दिली जे ट्रेडर्स आसा तांकां सेपरेट केले जो डिमांड तांचोय आशिल्लो म्हणजे बोटकारांचो मनशेकारांचो तो तशेंच आमी करपाक चिंतलां सपोज आनी कितें डेव्हलपमेंट जालां जाल्यार म्हाका खबर पूण ना तुमी चेअरमॅन मायकलूय तुमच्याच सरकार आउट मायकलाक आमी ना पूण ताणें खंयच्या तुमकां हितून केला कितें केलां आमकांय खबर ना सो कितें ताजेर हांव रिएक्शन दिवंक शकना पूण मायकल सरूय आमचो सिनियर लिडर आसा BJPचो सो ताणें कितेंय स्टेटमेंट केला तो विचार करूनच केला आसतलो सो मे बी आनी थोड्या दिसांनी मे बी आय कॅन सो ब्रीफ मायकलाचो विचार सारको आहा म्हणटात आसूंक शकता ताजो हें न्ही आय विल हॅव टू आस्क हिम हांव आस्क बिकॉज यू SGPDA चेअरमॅन न्हू पात्रांव काय लागता तें म्हणून करेक्ट ओके तिसरी म्हणटा तो विशय वास्को आतां सगळ्याक मतदारसंघांनी सगळ्याक त्या दिसांनी हांव म्हाका तिकेट हेका तिकेट तेका तिकेट सगळ्याक म्हणटा तुमच्याय मतदारसंघान वास्को नासतलो इलेक्शन फिवर ग्रीप कसो आसा बरी आसा सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तें आमकां लोकांनी 5 वर्सां खातीर निवडून दिल्या पक्षान आमकां तिकेट 10 वर्सां खातीर दिवना पक्षान आमकां तिकेट 5 वर्सां खातीर सो बरें काम करता ताका पक्ष कितें निर्णय घेतलो बरें काम करता ताजेर पक्ष निर्णय घेतलो सो पक्षाचेर सोडे आमकां 5 वर्सांन लोकांक काम करपाचें ती 5 वर्सां कंप्लीट करपाची कित्याक आतां आमी हो ट्रेंड BJPन पळयला की दुसरे इच्छूक दाखयता फाटीं तुमच्याय मतदारसंघात दिपक नायकान म्हटलें इंट्रस्ट इच्छा आसा ही सगळ्यांक कोणाकूय आसूंक शकता आनी इच्छा आसप कोणाचें वायटूय न्ही सो खूब जाणांनी काम केल्लें आसता ताकाय दिसता आपूण आमदार जावचो लास्टाक पार्टी इज फायनल ऑथॉरिटी जे डिसायड करता ते डिसायड करतले ऑपोजिशन आहा तुज्या हितून उरलां हांव काबार जालां आमी ना ऑपोजिशन न्ही ऑपोजिशन आसूंकूच जाय आमी जाल्यार म्हणटा ऑपोजिशन आसल्यार बरें 4.5 वर्सां नाशिल्लें अजून पर्यंत खंय आशिल्लें हांव न्हू पूण आसूं ऑपोजिशन आसप हें सदांच बरें Any pending development is there? Any pending development is there? डेव्हलपमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस डेव्हलपमेंट हो केन्नाच काबार जायना आमी इतली कामां आतां हाडल्या ती सगळी चालीक लावपा जाय आनी चालीक थोडी लागली थोडी कंप्लीट जावपाची आतां आमी इन्स्पेक्शन केलें आमचें बायणा पावर हावसाचें ताजी फायनल शेड रेडी जावपाचें आसा मागीर 1.5 वर्सान डेव्हलपमेंट जालो सो इतलो फास्ट पेस डेव्हलपमेंट आज गोंया भितर वास्को भितर जाता सो आय थिंक सो डेव्हलपमेंट केन्ना स्टॉप जायना डेव्हलपमेंट चालूच उरतलो कदंबाचो विशय खंय पावलो तुमचो PPP म्हणटाले पळय तो PPPचे सप्टेंबराचे फर्स्ट वीक ऑर बाय 10th वी आर गिवींग प्रेझेंटेशन आनी त्या प्रेझेंटेशनान आमी सगळे जे हे आसा PPPचे बद्दल कितें आसा सगळे बस स्टँडाचे बद्दल थंयच्या प्रॉब्लेम्सा बद्दल सगळे उलयले सगळे ओपोज जाताले आतां कांय ना आतां ओपोज न्ही आतां थोडे ओपोज करतले न्ही इलेक्शनाचो वेळ आसा सो सगळ्यांक आनी 4 म्हयने ओपोज करतले दॅट इज नॉट अ बीग थिंग ते करपाचें आसा तें करूनी लास्टाक वास्कोचे लोक मुरगांवचे लोक वील डिसायड वॉट दे वॉन्ट सी समबडी फ्रॉम पेडणे कॅनॉट कम एंड टेल आमकां कितें जाय तें आमच्या वास्कोकारांक भूक लागल्या जाल्यार वास्कोकारांक खबर आसतली न्ही मुरगांवकारांक भूक लागल्या जाल्यार मुरगांवकारांक खबर आसा आमची परिस्थिती कितें आसा ती सो मुरगांव तालुक्यांतले एवरीबडी इज वेलकम एवरीबडी इज कॅन गीव सजेशन पेडणेसान कोण येता पेडणे हांव तुका एक सांगलां पेडणे जावं म्हापशा जावं काणकोण जावं खंयच्यान आमकां कोणें थंयच्यान येवन कितें आमकां बरें कितें शिकोवपाची गरज ना आमचे मुरगांवचे लोकूय खूब हुशार आसा
आमी पिशे अशें न्ही, आमी गांवच्या वाठारांत रावता अशें न्ही, आमकांय कळटा कितें बरें कितें. मुरगांव आणि वास्कोन आतां पळयत जाल्यार तिंचोच लोक कसो ना न्हू, सगळो लोक आहा न्हू थिंगा आतां. सगळे ना खंयचो लोक ना. वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार वास्कोचोच ना ना न्हू, आसा वास्को ओवरऑल आहा न्हू तो. वास्कोचो लोक वास्कोचो आसा. वास्कोचोच लोक आसा. वास्कोचोच लोक आसा. मुरगांव आसता मुरगांवचोच लोक आसा. सो तुम्ही म्हटलं की 4.5 वर्सां ऑपोजिशन कोण नाशिल्लें, आतां इलेक्शन लागीं पावलें म्हणून ते मुखार सरले आनी हें करूंक लागले. आनी हाका कितें आसा नाल्यार खंय आशिल्ले हे सगळे लोक. पळय हांव 1917 हांव हरलो, 17 हांव इलेक्शन हरलो, पूण जातकूच हांवें घरा कडेन बसून हांवें 5 वर्सां काम केलें. हांव 5 वर्सां लोकां कडेन गेलो, 5 वर्सां जे इश्यूज आशिल्ले ते घेवन रस्त्यार आयलो. ताच्या खातीर म्हाका लोकांनी निवडून दिलो न्ही. हांव हरूना म्हणून मागीर लास्ट 6 म्हयन्यांनी हांव वतलो अशें हांवें चिंतूना. सो तुका सपोज खऱ्या अर्थान तुका लोकांची सेवा करपाची आसता, लास्ट 6 म्हयन्यांनीच तूं सेवा करता ना न्ही. तूं जेन्ना पसून आसा तेन्ना पसून तुवें सेवा चालू करप. हांव व्हरलो पूण आय डिडंट स्टेप बॅक. म्हाका तेन्ना खूब डिमोरलायझींग आशिल्लें, म्हाका खूब आमचे कार्यकर्ते डिमोरलायज जाल्ले. पूण आमी डिडंट स्टॉप. आमी लोकांचे इश्यूज घेवन फुडें गेले. फ्रॉम द व्हेरी नेक्स्ट डे, नेक्स्ट दिसा होळी आशिल्ली तेन्ना पसून आमी गेले. सो आमी लास्ट 6 म्हयन्यांत काँग्रेसीची ती एक खासियत आसा, लास्ट 4-5 म्हयने आसतना ते येतात आनी कितें बोवाळ घालतात आनी परत ते नाच जातात. पण बीजेपीनी असं स्टार्ट जाला न्हू आतां. सिच्युएशन कशी कितें तुमचें काम कितें चालू इलेक्शन लागीं आमचें काम भरपूर वास्कोन कामां जाल्यात. जी 30-40 वर्सां कामां जावन आशिल्ली तितली ताच्याकून तिप्पटीन कामां जाल्या. इट इज विजिबल डेव्हलपमेंट ह्या 5 वर्सां. ह्या 5 वर्सां विजिबल डेव्हलपमेंट जो आमकां कागदारूच न्ही जाल्यार तूं गेले जाल्यार दिसता. तुका तेंच सांगलें. आतां आमी बायणा पावर हावस प्रोजेक्टा कडेन वचून आयल्या. चवथे माळ्यार बिल्डींग कंप्लीट जाली आनी ह्या म्हणजे फुडले इलेक्शना पयलीं आमी तो इनॉग्रेट करता. बाकीचो चीफ ऑफिसर्स बंगलो इज गॉन टू 2nd फ्लोर. आमचें फिश मार्केट रेडी जालें, अंडरग्रावंड केबलिंग सिटीन काबार जालें, अंडरब्रीज जालो, सिवरेज 2 वाड्यांनी सिवरेज हें कंप्लीट जालें. अशीं असंख्य कामां म्हाका दिसता चालीक लागलीं. नल्ला जाले, खंयचे फुटपाथ जाले, इल्युमिनेशन बरें जालें सगळे कडेन. सो हें सगळ्या लोकांक दिसता. सो जे लोकांक दिसता तें खरें न्ही. आमी खंयच्याच पेपराच्यो गोश्टी सांगूना. राजीबाब ह्या 5 वर्सांक भरपूर कामां जाली. फाटल्या 10 वर्सांक तुमचोच आमदार आलो, ताणें कांयच करूं ना. तुवें आतां म्हाका विचारला, तुका विचार. म्हाका विचारला सो हांव म्हजें तुका सांगता. हय, ती 5 वर्सांक बरी कामां कोणें जाली. कोणें कितें करुना, कोणें कित्या खातीर करुना ताजे फाटल्यान हांव वचप ना. आमी फाटलो विचार करप ना. 40 वर्सां म्हटल्यार तुवें म्हणून. हय म्हणजे जावना 10-3. जावना. हांवें जावना तें तुका सांगलें. फुडें आतां जायत आसा आनी ती आमी करत आसा. पूण फाटल्या आतां 10 वर्सां तुमच्या KTC बस स्टँडाचो इश्यू चलत आहा, तो अजून सुटाव जावंक ना. न्ही हांव 5 वर्सां जालो आयला आनी पूण हे 5 वर्सांक लागून तो अजून कंप्लीट जावंक ना तुज्या टायमार. कंप्लीट न्ही. आमचो पयलो वेगळो प्रपोजल आशिल्लो आनी इट वॉज रेडी. हे सगळ्या लोकांक सांगपा आमी त्या दिसा सांगपा आशिल्लें. खंयच्या दिसा प्रेजेंटेशन जाता द प्लॅन वॉज रेडी. पूण आज तुमी वास्कोची परिस्थिती पळयली जाल्यार वास्को इज अ टोटली डेड सिटी. म्हणजे मुरगांव तालुकाच आफ्टर चिकालीम देर इज नथींग, देर इज झिरो डेव्हलपमेंट. आमकां मार्केटूच ना, म्हणजे टुरिजम एक्टिविटी तितली जायना. सो देर आर नो पीपल कमींग. आमचेच मुरगांवचेच लोक थंयच उटमळटात. सो वी हॅड टू थिंक ऑफ इकॉनॉमिकली रिवायविंग द होल मुरगांव तालुका. आनी ताज्या खातीर आमकां कोणूय PPP प्रोजेक्ट आमी घेतलो कित्या खातीर देर इज नो एकूय असो बिझनेसमॅन आमकां सांपडना हू इज ट्रायंग टू इन्वेस्ट इन अ डेड सिटी. कोण करता? कोणूच करना. खंयचे डेड सिटीन इन्वेस्टमेंट कोणूच करना. सो टुरिजम, क्रूज टर्मिनल आनी हे सगळे PPP प्रोजेक्ट हो सगळो जॉयन करून आमी इकॉनॉमीक रिवायवल करता. आतां जेन्ना एक कोणी 500 कोटी 1000 कोटी घालपाक पळयता तेन्ना तोय स्टडी करता. पूण ते स्टडी खातीर तांकांय टायम लागलो एंड नाव दे आर रेडी. इट इज स्टार्टींग. खंयचीय गोश्ट देर आहे दुरुस्त आहे. लेट जालो पूण आतां स्टार्ट जाता न्ही. तुमची स्टार्ट जाता ते बरें आहा. पळोवपाक गेलो कितलेशे वर्सां इश्यू चालू जा तो अजून. आतां तुमी सांगता की तुमचो टर्म आयलो, टर्म सोबत आयलो तरी अजून तो इश्यू म्हणजे कितें सॉल्युशनूय मेळना. सो अजून कितली वर्सां वतली अशें आमी पळयलां की जेन्ना अमित शाहजी येयल्ले तांणी ताजें फावंडेशन ले केल्लें आसा. टॅक्निकलिटीजाक मातसो वेळ लागता. खंयच्याय गोश्टीक टॅक्निकल थोड्यो गोश्टी आसता ताका वेळ लागता. आनी तांणी जेन्ना तो इनॉग्रेट केला ते काय आनी BJPची आमची खासियत आसा. जे प्रोजेक्ट आमी करतात ताजें इनॉग्रेशनूय आमीच करतात. सो तो प्रोजेक्टूय जातलो आनी आमीच तो इनॉग्रेट करतले. आमचोच सरकार आसतलो आनी आमीच इनॉग्रेट. दाजीबाब हितून एक विशय म्हणटा तो पळोवपाक गेलो जाल्यार दाजीकूच हें सगळें करपाक पडलें. जेन्ना एके सायडीच्यान मिलिंद नायक म्हणून मंत्री आशिल्लो, दुसरे सायडीच्यान मोबीन गुदिनो मंत्री हांसोन देखून तुजें तें जायना आनी तुवें करचें पडलें. बरी गजाल न्हू ही, बरी गजाल. हांव कोणाचें हांव कांय उलयना. बिकॉज एवरीबडी आपापले कॉन्स्टिट्युएन्सी ना पूण सायडीक न्हू शेजारी. बस स्टँड पळयत जाल्यार थिंगा न्यू वाडे थिंगा कवर जाता मरे.
सो आतां हांव आयलो आतां करता वास्कोकार विल गेट अ सो गुड तूंय मंत्री जालो तूं आनीक चड करतलो करतलो तो. रस्ते कशे आसा तर वास्कोचे? Vasco was a dead city. Right now it has been alive now. The city is alive now. It is a dead city. We are trying to revive it totally. Not only Vasco, in Murgaon तालुका after Chikali is a dead city. तेच म्हणटा चिकाली मंत्री जाय न्हू तो. आता कितें जालां आतां मार्केट जो आसा तो सांकवाळ पावलो. डिमार्ट जावं मॅकडॉनल्ड्स जावं बरे बरे शोरूम्स एवरीथिंग हॅज गॉन दॅट सो आमी सपोज वी डोंट टेक सम स्टेप नाव आय थिंक सो वास्को विल बी अ गोस्ट टावन इन नेक्स्ट 5 years. सो तो स्टेप आमी घेतला आनी सगळे लोकांक हो प्रोजेक्ट जाय एकदां प्रेझेंटेशन करतकूच जे ऑब्जेक्शन हाडटा तांकांय आवडटलो तो अँड वी वील शो एवरीथिंग. सो दाजीक लागच्या मंत्र्यांनी म्हाका हेल्प करून दाजीन आपले ना जाय सगळें. ना म्हाका मंत्र्यांनी हेल्प करपाक हांव आतां आयला पण कितें वास्कोचे सर रस्ते कशे आसा? रस्त्याच्या ऑक्टोबरान सगळें जातलें पळय सिवरेजीचें काम चालू आशिल्लें आनी सिवरेजीचें जेन्ना काम आशिल्लें रोखडेंच हॉट मिक्स करना जेन्ना तूं खणटा तेन्ना तें डीप वतकूच एकदां डिप्रेशन येता सो त्या डिप्रेशना खातीर पयलीं फूल ग्रावट करता म्हणजे रस्तो कितलो देंवता तो आनी एक पावसाळो गेलो की आमकां आयडिया येता कितलो देंवला तो आनी मागीर सगळे रस्ते आमी करता. ऑक्टोबराच्या 30 तारखे भितर तूं म्हाका हो प्रश्न विचारलो जाल्यार ताजें उत्तर तुकाच मेळटलें तूं हो प्रश्न विचारपा ना. पोटहोल्साची कंडिशन सध्या तरी वास्को मातशी तरी आसा. कितें पोटहोल्स पोटोल आसा ते आमी काडले न्ही आमकां आमी रावल्या कित्या खातीर जंय जें डिप्रेशन आशिल्लें तुमकां कोणूय टॅक्निकल मनीस कोणूय सांगतलो म्हणजे पयलीं आमकांय कळनाशिल्लें जेन्ना तूं एक पायपलायन ले करपा खातीर फूल रस्तो खणटा आनी मागीर ती पायपलायन घालून परत बंद करता देर इज बाउंड टू बी डिप्रेशन मातशें रस्तो भितर वता खसता रस्तो आनी तो खसतो म्हणजे आमी हॉटमिक्स घाल्लो तो परत आमकां परत घालचो पडटलो सो ताजेर ते फुलग्रावट करता आनी एकदां फुलग्रावटाचें डिप्रेशन जालें की मागीर ताजेर पयलीं हॉटमिक्स करता. सगळे वास्कोचे रोड्स टेंडर जाल्ले आसा वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो आसा. आमी जेन्ना प्लांट 15 ऑक्टोबराक स्टार्ट जालें की बाय 30 ऑक्टोबर सगळे वास्कोचे रस्ते हॉटमिक्स जाता. 40 लोकांक त्रास जाता ना ऑक्टोबरान प्लांट स्टार्ट जाता न्ही प्लांट आतां स्टार्ट जायत ना प्लांट ऑक्टोबरान स्टार्ट जातलो आनी ना सुरवात जातली. सो आतां खंय खंय पोटोल जाता ताजे आमी जेट पॅचर काडून आमी पूण तूं आतां इतलो तें तुमच्या हितून आतां मार्मुगांव आतां कोलबा येवन कितें त्या हेचेर तें इम्प्रुवमेंट कितें ना आनी तुमी सगळे सप्ताक येवचे फाल्यां आमचो दामबाबाचो सप्ताक फाल्यां सुरू जाता तुमी सगळे येवचे आनी दामबाबाचे आशिर्वाद घेवचे इतलें